हांवें लायफान केन्ना कोणाक दुस्मन मानूंक ना. हांव सगळ्यांक घेवन चलपी मनीस. म्हाका कित्याक दुस्मन हो म्हाका शब्दच म्हाज्या लायफान नाका कोण. सो ज्या दृश्टिकोनान तो आपलोच म्हणटा, MLA जर आपलोच म्हणटा जाल्यार हांवें तरी ताका खंय परको म्हटला. MLA आमचोच आसा आनी एक बरो मनीस तो, सगळ्यांक हेल्प करपी. आतांच तुमी म्हटल्यात पळय तशें शेत जमनीक तेणी स्वता एक शेतकाऱ्यांची भावना जाणून घेता. पण हे गोष्टी हेच्या पयलीं अशें घडत नासलेत आनी ते स्वताहून येयल्यात. इट इज गूड सायन. आनी हांवूय काय ताका परको मानिना. हांव खंयच्या पक्षान बांदलेलो ना, खंयच्या पक्षाचो हांव प्रचार करिना. हांव एक स्वतंत्र आसा आनी ज्या दृश्टिकोनान खंयचो एक रिप्रेझेंटेटीव लोकप्रतिनिधी जेन्ना आमच्या मांद्र्याच्या विकासाक लागून विकासा बरोबर आसा, विकास करपाक सोदता, शेतकऱ्यांक मदत करूंक सोदता, बाकी जे सांस्कृतीक जे कलाकार आहात तांकांय मदत करपाक सोदता, बरी सायन आसा. आनी म्हाजो अवश्य एका गोश्टीक तेंको आसतलो, मागीर तो कोणूय आसूं. सो म्हाजो जो म्हाका जर विचारशात जाल्यार म्हाका तेच्या बद्दल म्हाका कसलोच कितें वायट ना येना. पण थोडे गोश्टी जे कितें घडटात पळय, ज्या गोश्टी आमी एक काम करपाक सोदता, एक गांवान एक कितें तरी एक चेंजीस हाडपाक सोदता, एक गांवांक लागून एक विचार करूंक जाय. त्या टायमार मदीं खंय अडखळा जर येता पळय, त्या टायमार मनाक एक फील जाता. कारण आमी जेन्ना दुसऱ्या एंगलान कोणाक अशें टॉर्चर करिना, तांकां कितें तांकां बंधन हाडिना, तांकां कितें ऑब्स्ट्रक्ट करिना कसलें काम करीत आसतना, इन रिटर्न जर आमकां जर अशें त्रास जाता तर तेन्ना खंय तरी एक फील जाता. त्या दृश्टिकोनान आमचें तितलेंच आसता तें उलोवप. पण आमी तें मनान घेवन बसना, कित्याक आमी तें घेवनूय बसना. कारण आमकां तें कशें लोकांक तोडाप हें आमकां जायना. आमी लोकांक घेवन चलपी मनीस. आनी ज्या अर्थान एकदां कोणाक म्हटलें सुद्दां जाल्यार तें मागीर आमच्या मनाक बसता, कित्याक आमी कित्याक अशें म्हणटा अशें. सो आमचो तो विचार ना. आमकां सगळ्यांक घेवन चलपाक जाय. आनी आमकां जर जेन्ना ज्या अर्थान लोकांनी आमकां निवडून हाडल्यात, हेच्या गांवचो एक सरपंच आसा, सो त्या हेतून म्हाका सगळ्यांक म्हाका एक आपले ह्या हेतून म्हाका वचोंक जाय फुडें. तितून म्हाका तांकां जर कितें मदत जाय तर त्या दृश्टिकोनान म्हाका सगळ्यांची हेल्प जाय पडटली. तो मागीर ZP आसूं, MLA आसूं, MP आसूं, मे CMय आसूं शकता. सो जेन्ना केन्ना गरज आसता, जेन्ना जे डिपार्टमेंटां काही काम करिनात, खुबशीं डिपार्टमेंटां आहात, PWD, पोलीस डिपार्टमेंट, इतर कसली डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर, जेन्ना काम करिनात तेन्ना आमकां एक उणोवचें दिसता. कित्याक इतले तांकां गव्हर्मेंट ऑफिशियल ते इतले तेंचे कडेन काम करपी लोक आसा आनी जेन्ना आमी तांकां उलो मारून जर काम करिना, ते काम करिना, तेन्ना वायट दिसता. त्या टायमार खंय तरी आमचे लोकप्रतिनिधी तांकां एक सांबाळपाचो प्रयत्न करता, तेन्ना आनीक मागीर वायट दिसता. एक्चुअली त्यांची जबाबदारी ती तांकां सारकें शिस्तीन हाडपाची. पण आमी तांकां एक प्रसार माध्यमांसून नाजाल्यार वैयक्तीक जर थंय वचून जर आमी जर गेले जाल्यार आमकां लक्ष घालिनात, ते केअरलेस करतात. ते म्हाज्या सारकेले एज अ सरपंच म्हणून जर जेन्ना पुलीस स्टेशनार वयता जाल्यार 2-2 वरां बसचें पडटा. सो खंय तरी ते होम डिपार्टमेंट, तेचो मिनिस्टर जावन आसा, मुख्यमंत्री, हे प्रसार माध्यमांतून तांकां सांगूंक सोदता आमी. सो त्या टायमार जर अशें आमकां ऑब्स्ट्रॅक्ट करता की तांकां उलोव नाका, हें उलोव नाका, हें चुकीचें. पण हांव हांगासर कोणाक हांगा भिवूंक येवना आनी कोणाक हांव भियना. जेन्ना लोकांची कामां करपाक जाय तेन्ना हांव खंयच कोणाक मीठ घालिना. जेन्ना तुका रिस्पेक्ट दिता तसो तुवें रिस्पेक्ट घेवंकूय जाय. सो आमी रिस्पेक्ट सगळ्यांक दिता. आमकां तोडपाची संवय ना. आमकां सगळ्यांक घेवन चलपाक जाय, तो मागीर कोणूय आसूं. आयज मांद्र्याच्या शेतकऱ्यांक MLA जर हेल्प करपाक गेल्यार बरी गोश्ट आसा. म्हाका दिसता, म्हाज्या मनाक एक खोशी दिसता की आमच्या शेतकऱ्यांक कितें ना कितें तरी खंय तरी मेळटलें. ते मागीर CM कडल्यान आसूं नाल्यार MLA कडल्यान आसूं. ह्या फावटी पावसूय भरपूर पडला आनी मांद्रे गांवांत, कित्याक बाकीच्या विलेजींनी आमी जास्त लक्ष घालिनात, कारण आमकां विलेज मांद्रे म्हटल्यार मांद्रे विलेजीन जायत्या भागार आमी सर्वे केल्लो, इन्स्पेक्ट केल्ले आसा. आनी खास करून आमचे ते राजेश मांद्रेकर ह्या वार्डार, देवूळ वाडा, थंयसर खुबशीं शेतकारांचे शेती पिड्ड्यार जाल्यात. उदक चडशें भरला भितर आनी शेतकऱ्यांक कितलो त्रास जाता, कितलो कश्ट लागता पळय शेती करपाक, तें म्हाका खबर आसा. कारण स्वता हांव एक शेतकरी आसा. कारण हांव गेली 10 वर्सां ह्या शेत जमनीन ना हांव, पण तेच्या पयलीं हांवें भुरगेपणा पासून आमच्या आई बाबा बरोबर शेती जमनी केल्ल्यो आसात, शेती केल्ली आसा. आनी ते अशी शेती करून आमचे आयुश्यभर वर्सभर जे कितें आमचे जे शेती करून जे उत्पन्न मेळटा, वर्सभर आमकां तें पावतालें. आनी तेका शेतीक कशें कितें कश्ट आसतात पळय ते म्हाका खबर आसा. कारण हांव शेतकाराचो चेडो आसा आनी हांव एक शेतकरी आसा. त्या दृश्टिकोनान फाटल्या दिसांनी आमचे राजेश मांद्रेकर पंच मेंबर, ताणें एक सरपंच ह्या नात्यान म्हाका तेंच्यांनी वॉर्डान पळय म्हटलेलें
की शेत जमनी खुबशे तेंच्या भागान पिड्यार जाल्या उदकाक. सो हांवें थंयसर विजीट केल्लो आनी तेन्ना तांकां एक एश्युरन्स दिल्लो. हांवें इमिजिएटली जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर मिस्टर रावत हांचे कडेन कॉन्टॅक्ट करून विचारलें तांकां कितें आमकां हेल्प करपाक मेळटा. सो ताणें म्हाका इमिजिएटली फॉर्मां येवन व्हर म्हटलें आनी तांकां शेतकऱ्यांक डिस्ट्रिब्यूट कर. आनी तशेंच आमच्या एका भुरग्याक धाडून हांवें ती फॉर्मां हाडून आमचो लोकल पंच राजेश मांद्रेकर तेंचे कडेन ते दिवन तांकां सगळ्यांक शेतकऱ्यांक तेंच्यांनी फॉर्मां दिल्यात. त्याच्या व्यतिरिक्त हांवें तांकां एश्युरन्सूय दिल्ले आसा की पंचायत मार्फत कितें मदत करपाक मेळटा ती आमची मदत तुमकां आसतली म्हणून सांगलां. इफ नॉट देन एज अ सरपंच ह्या नात्यान आमच्या मांद्रे भागांत अजून पर्यंत आमचे कडेन एप्लिकेशनां येवंक ना. हांवें तांकां सगळ्यांक पंच मेंबरांक रिक्वेस्ट केला की ज्या ज्या भागांत जे आमचे शेतकऱ्यांची जे शेती पिड्ड्यार जाल्या एटलिस्ट तांकां तेंचो जो मूळ जो खर्च कितें जाला तो जर आमकां दिवपाक मेळटा जाल्यार आमी पळोवया. पण कितें ना कितें आमचे कडेन मेळटलेंच. नाजाल्यार पंचायत ना जाल्यार एक सरपंच ह्या नात्यान हांव तांकां कितें ना कितें तरी हेल्प करतलो. कारण एक शेतकरी आनी ते शेतकरी आयज कितलो गरजेचो आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी शेतीक आमकां प्राधान्य दिवपाकूच जाय. सो त्या दृश्टिकोनान आमी ते शेतकऱ्यांक आमच्या पंचायत मार्फत आमी कितें तरी तांकां मदत करतले. पळय एज अ MLA म्हणून थंयसर गेला आसतले तेणी एश्युरन्स दिला आसतलो. बरी गोश्ट आसा कारण एक मांद्रे गांवांत खंयच्याय गरीबाक खंयचो शेतकरी आसूं जाल्यार आनी कसले वेवसाय MLA ज्या जाग्यार कोणाक हेल्प करता नो डावट आमी ताका वेलकमच करता. कारण आमी हांगासर बरेंच काम करपाक येयला. गांवाचो विकास जावपाक लागून सगळ्यांचो हात लागता. तो मागीर MLA आसता ZP आसता आनी इतर जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह इवन आमचे पंचायतीची सगळे 11 पंच मेंबरांची आमकां एक गरज आसता की गांवांक विकास करपाक खंय तरी आमी कमी पडोवप करता. आयज बरी गोश्ट आसा MLA जर तांकां शेतकऱ्यांक जर हेल्प करता आमच्या MLA आमच्या विलेज CM फंडा थ्रू किंवा तेच्या स्वता वैयक्तीक फंडा जावं एक आमच्या मांद्र्याच्या एक शेतकऱ्यांक कितलो तितलो तरी एक तांकां एक मदत जावं शकता. सो ही बरी गोश्ट आसा. आनी जर दुसरें जर बारीक पळोवपाक गेल्यार पळय मांद्र्याच्या विकासाक लागून मांद्र्याच्या भल्याक लागून जो कोण वावरता जाल्यार म्हाजो सदांच ताका तेंको आसतलो. हेच्या पयलीं आसलो आनी हेच्या फुडें बी आसतलो. तो मागीर कोणूय आसूं. कारण हांव खंयच्या एका पक्षाक बांदलेलो ना. हांव एक स्वतंत्र आसा आनी खंयच्या पक्षाचो हांव कितें प्रचारूय करिना. जो कोण व्यक्ती खंयचीय व्यक्ती आसूं ती जी मांद्र्याच्या गांवाच्या हिता साठी आसा जे खंयी एक गरीबाक पावता आनी आउट ऑफ द वे वचून लोकांक जर हेल्प करता ताका एक वेलकम करूंकच जाय. आनी त्या दृश्टिकोनान जर MLA तांकां हेल्प करता शेतकऱ्यांक जर तांकां कितें ना कितें तरी बाबड्याक तितलो एक तेंचो एक्सपेंडिचर जो कितें खर्च जाला तो जर मेळटा जाल्यार बरी गोश्ट आसा. हांव एक ती वेलकम करता ती गोश्ट.